आज आम्ही फोंडा तालुक्याच्या जे भुरगे आसात ते मोर दॅन 75% मार्क्स मेळिल्ले आसात टेंथाक न्ही हांवें तांकां जांकां 75% मार्क्स मेळ्ळा मोमेंटो आनी सर्टिफिकेट दिवपाचे तांकां सन्मानीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान फेलिसिटेट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां सगळ्यांक आपयलें लागीं लागीं सादारणशें म्हाका दिसता 500 वयर भुरगे आनी पेरंट्स आयले ताचे फाटले हेतू इतलोच म्हणटो की ह्या वर्सांतल्यान आमी जे ट्रायबल वेलफेअर खात्याची भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना ज्या योजनेक आमी 300 विद्यार्थी आसा तांकां नीट किंवा जेई मेन्स किंवा एडवान्साची जे कोचिंग घेतले तांकां 3 लाख रुपया पर्यंत आसा तांकां फी आमी रिएम्बर्स केली आनी त्यामुळे ताजो एक अवेरनेस जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान भुरगे म्हणजे बापाय कडेन पयशे ना म्हणून ताजें शिक्षण उरपाक जायना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमी एक सिरियस विचार ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान गव्हर्नमेंटान करून आसा एनरोलमेंट चालू केली सर तेका आमी सुरवात केल्ली आसा एंट्रन्स आसता तेका एनरोलमेंट एज पर मेरीट जे आसा न्ही जे 300 भुरगे म्हणजे म्हाका दिसता की 500-600 तरी भुरगे आसूंक शकता एप्लिकेशन करणारे आसूंक शकता पूण ताजो अवेरनेस जावपाक जाय कोण नेमकं कोणी हें करपाक जाय की आमची अपेक्षा आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की जे भुरगे जे बापाय कडेन आर्थीक परिस्थिती ना किंवा जे ग्रामीण भागांत रावता की तांकां हांगा सिटीनी येवन जे आसा की तांकां ते कोचिंग घेवपाची फेसिलिटी अवेलेबल आमी केल्ली आसा ताजो लाभ जास्तीत जास्त भुरग्यांनी घेवचो की ताजो अवेरनेस करप आनी फ्युचर सादारणशें त्या भुरग्यांचें म्हणजे आमी जनरल भुरग्यांसून आपयल्लो की जनरल भुरगे आपयता आसतना एक गजाल म्हणजे आमी ट्रायबल भुरग्यांक विचार करता आसतना बलराम शिक्षण संस्थेन एक असो काम केला की आमची सायन्स रेजिडेन्शियल हायर सेकंडरी आमी ओपन केली आसा आनी आचार्य एकाडेमीचें सेंटर आमी ते आमचे कडेन आमी सुरवात केली आसा म्हणजे जे भुरगे जे गरीब आसा होटकरू भुरगे आसा की तांकांय आमी त्या प्रकारची फेसिलिटी दिवपाक सोदता की ज्या भुरग्याचे एखादो गरीब भुरगो आसा जनरल आसता स्टुडंट ताका आमी एकाडेमीच्या जो जे तांचो मेन आसा ताका आमी रिक्वेस्ट केला आसा की त्या भुरग्यांक जर ट्रायबल भुरगे जर ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या माध्यमांतल्यान 3 लाख रिएम्बर्स करता जाल्यार कांय भुरग्यांक जे गरजून भुरगे आसा की तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट शिकोवपाक जाय अशा प्रकारे तांकां रिक्वेस्ट केली आसा आनी कांय जाणांक आसा मिनिमम फी घेवन जे आसा ते शिकोवपाक जाय ही गजाल तांणी मान्य केल्ली आसा आनी त्यामुळे जे आसा न्ही की ट्रायबल भुरग्यां बरोबरच जो एखादो गरीब भुरगो आसा एखादो ग्रामीण भुरगें आसा की ताकाय फेसिलिटी मेळची अशा दृश्टिकोनांतल्यान आमी सुरवात केली आसा आनी ताजो एकंदर अवेरनेस करप आनी ताजी माहिती लोकां पर्यंत पावप जे आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आज सगळ्या फोंडे तालुक्याच्या भुरग्यांक आपयले काल आमी केपें सांगे ह्या तालुक्यांक आपयले पयर आमी केपेंचो अर्द पार्ट आनी काणकोण अशें भुरग्यांक आपयले तांकां फेलिसिटेट केल्ले आसा सदांच आमी आतां पर्यंत आसा न्ही 1000-1500 भुरग्यां पर्यंत जे आसा न्ही की ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जे आसा अवेरनेस करपाचो प्रयत्न सुरू केला आनी पावलेले आसा कितले सीट्स आहात तुम्ही नाही आम्ही भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजनेक 300 जे भुरगे आसा की तांकां फर्स्ट म्हणजे एज पर मेरीट जे आसा 300 भुरग्यांक जे आसा ताका आमी 3 लाख फी म्हणजे पयल्या वर्सान दुसऱ्या वर्साची जी आसा ती आमी रिएम्बर्स करतले आनी ज्यामुळे ती फी ते घेवन जे आसा जी रिकॉग्नायज्ड इन्स्टिट्यूट जी आसा जी जाका मान्यता आसा किंवा अशा इन्स्टिट्यूटाक तो त्या कोचिंग घेवन जे आसा न्ही तो ताजी फी आसा ती आमी रिएम्बर्स पण कशी क्रायटेरिया फर्स्ट कम फर्स्ट खबर न्ही पण आमी मेरीट पळयतले 300 भुरगे आयले जाल्यार 300 भुरग्यांक दितले 500 भुरग्यां एप्लिकेशन केली आसत जर जाय जाल्यार 500 भुरग्यांक ते पयले 300 भुरगे आसा न्ही की तांकां मेळटा 65% वयर म्हणून आमी विचार आमी म्हणला की जर आयली ना आसत जर जाय जर एखादो भुरगो 80% भुरगे तिणें एप्लायच करूंक ना जाल्यार दुसरो भुरगो जो करपाक सोदता कश्ट करपाक सोदता ताका ती मेळची अशी अपेक्षा ही ट्रायबल भुरग्यां खातीरूच सोडून तुमी सांगले सीएमा कडेन उलोवन की नाही फुडल्या वर्सांतल्यान हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की कशें आसा आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान कमतरता आसतले जनरल लोक आसा ओबीसी लोक आसा तांकांय तुजें मेळपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार आमी करता पूण आतां हांवें म्हजे वतीन जें आसा न्ही की म्हज्या स्टुडंटांक की जो एखादो गरीब भुरगो आसा ताका फ्री आमी शिकयतले आनी एखादो भुरगो जर मातसो आर्थीक जे सदन आसत जायत न्ही त्या एकाडेमीच्या लोकांक आसा न्ही आर्यन एकाडेमीच्या लोकांक सांगला जो मेन तांच्या आसा ताका सांगलें की तुवें मिनिमम फी ती घेवन जे आसा त्या भुरग्यांक शिकोवचें अशें ताणें रिक्वेस्ट केलें सर एसटी रिजर्वेशन जे आहात ते आता सध्या चर्चेन आहात एसटी काल आमी प्रसाद दिली म्हळ्यार काल मग तुम्ही ह्या विशया संदर्भात आसा न्ही ह्या विशया संदर्भात हांव
जे लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळो आसा लॉ सेक्रेटरीक मेळ्ळो आसा आनी तांच्या म्हणण्यानुसार आसा न्ही तातूंत प्रोसेस पूर्ण कंप्लीट जाल्या फक्त नोटिफिकेशन काडपाचें आसा आनी ह्या विशयातली म्हायती हांवें माननीय मुख्यमंत्र्यांक दिल्ली आसा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामोदर नायक आसा तांकांय दिल्ली आसा त्यामुळे हांवें मुख्यमंत्र्याक एक रिक्वेस्ट केला केन्ना तरी आमकां की होम मिनिस्टराक मेळून जो आसा हो विशय एकदां तो रिजॉल्व करया अशें रिक्वेस्ट केल्लो आसा सर 2011 सेन्सरची न्हय हय 2011 27 हे सत्तावीस जावचे अशा प्रकारे की ताका कांयच हें उरूं ना हिचीच कांय अडचणी कांयच उरूं ना त्यामुळे ते ताबडतोब लागू करचे ताचे नोटिफिकेशन काडचें ह्या विनंती आमकां सर भेट घेवपाची भेट